स्पीकरान पयलींच स्टार्ट केलें. सुशेगाद घे. स्पीकर सर, आज तूं स्पीकर म्हणून निवडून आयला म्हणून तुका शुभेच्छा, तुका परबीं. एक हंबल बिगिनिंग, एक बारीक समाजाचो मनीस दोनदा निवडून येता, दोनदा आमदार म्हणून जाता आनी मागीर स्पीकर जाता. आनी तूं एसटी समाजाचो लिडर. एसटी समाजाक ह्या दिसांनी धोडायतात, एसटी एक्टिविस्टांच्या तोंडाचेर शेण सारयतात, तेन्ना एसटी समाजाचो मनीस म्हणून हे कंडेमूय करूंक जाय. एसटी समाजाचो म्हणून हे जनरल वायलन्स जाता, क्रिमिनलायझेशन ऑफ पॉलिटिक्स जाता, हें जालेंच. पूण एसटी समाजाचेर हो एक अन्याय अशें म्हणून उलोवपाक तुमच्या सायडींतल्यान येवंक जाय. कित्याक तुमीच हें मूव केल्लें. एसटी समाजाचे मेन डिमांड कितें आहा? फॉरेस्ट रायट्स, मागीर ट्रायबल सबप्लॅन, मागीर पॉलिटिकल रिजर्वेशन. पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचे युनॅनिमस रिझोल्युशन जे पास जालें हावजान, ते तुमी मूव केल्लें. हें आज सेंटरा कडच्यान पास जालें, तुमी जय जयकार केलो. पूण आमी कित्याक मूव केल्लें हें? की 27 इलेक्शनान हें जावपाक जाय म्हणून. हे 27 इलेक्शनाक जातलें, तुजे रिझोल्युशनाचेर तेन्ना पास केल्लें युनॅनिमस रिझोल्युशन सार्थक जातलें काय कितें? आनी तें कशें करप? आनी धर तें करूंक जाय जाल्यार तें कशें करून घेवंक जाय, हो तुजो एक पयलो टास्क आसपाक जाय स्पीकर सर. जेन्ना बाब रमेश तवडकर स्पीकर आशिल्लो तेन्ना हांवें एकदां म्हणिल्लें, आनी तांणी ते निवडून आयिल्ले तेन्ना, की तूं बस जर केलें जाल्यार लोक तुका बसयतात म्हणून. आनी अशें चड आमकां तूं बस करनाका म्हणून, लास्टाक तुका बसयतले म्हणून. दुसरे दिसा बाब रमेश तवडकरान एक स्टेटमेंट दिलो की विजयाची चॅलेंज आपूण स्विकार करता, आपूण बरें काम करून दाखयतलो आनी लोक आपल्याक परते निवडून दितले म्हणून. म्हणून बाब रमेश तवडकराचेर बी असलो मदीं तुमी प्रेशर घालो की ताका पसून दिसलें हें आनी जावचें ना म्हणून. सोड पहाड पडून म्हणून तें चल सोडून आपूण मंत्री जाल्यार सुटलो म्हणून. नाजाल्यार ताका तूं बस करता त्या मनशांक जें जालें तेंच जावपाचें आशिल्लें हें ताका सिग्नल मेळ्ळो असो म्हाका दिसता. सो स्पीकर सर, एक आमचो उपदेश तुका एक्सपिरियन्स आहा एडमिनिस्ट्रेशनाचें. तूं एकदां हें जीपीएससी पास जाल्लो मनीस. सरप्रायझींग, जीपीएससी पास जाल्ले मनीस लोक कामाक वतात. मामलेदार एग्जाम पास जाल्लो मनीस, मामलेदाराक चूज जाल्लो मनीस, हें म्हाका खबर नाशिल्लें. डॉक्टरेट ऑनररी मेळटा म्हणून हांव तुजी कांयच ताजें वळपण करना. हें तुका एडमिनिस्ट्रेटीव एक्युमेन आसा. तूं सेजान 30 वर्सां काम केलां, सेजा युनियन लिडर. मायनींग कशें सुरवात जावचें गोंयांत हें काम तुका दिल्लें जाल्यार बरें जावपाचें. पूण तूं आज स्पीकर आहात, थंयच्यानूय तें करूंक जाता. आनी हें करतना आमी जेन्ना अशें उलयतात तें उलोवंक दिवप. कित्याक एक पार्लमेंटरी टेनेट आसा की ओपोजिशन शूड हॅव इट्स से, यू मे हॅव युअर वे. नंबर आसा तुमचे कडेन, तुमचें जातलेंच. पूण दुसरी सायडीक आयकून घेवपाची मनस्थिती दवरूंक जाय. आनी ही तुमचे कडच्यान आमी एक्सपेक्ट करतात. इतल्या खातीर कित्याक तुमकां हे एक्सपिरियन्स आहा, तुका एज्युकेशनान हें आहा. एज्युकेशन म्हणटा कितें? बरें एज्युकेशन. कित्याक? बरें नागरीक करपा खातीर. बरें नागरीक केन्ना जातले आनी रिस्पॉन्सिबल नागरीक केन्ना जातलो आनी भारत विकसीत केन्ना जातलें? जेन्ना ओपोजिशन हें आसतलें, नाजाल्यार तुमी जाय तें करूंक लागतले. आनी कोण तुमकां कांय सांगचोच ना, लोकशाय मरतली. मेनली लोकशाय आनी विकास जावंक शकना. हें तुमकां आयडेंटिफाय करूंक जातलें, हें म्हजें एक्सपेक्टेशन आसा. हांव मागतां की तुमी बायस म्हणटा तो दवरनासतना एक बरो तुमचो टेन्युअर जावचो आनी एक नांव तुमी दवरुचें. फॉर दीस वी वील ऑलवेज कोऑपरेट विथ यू. थँक यू स्पीकर सर.